बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो बहिणीनो, जो सवांजेला वस्वराट 12व्या वळीन जेजू सांगता, कोण म्हजे सरशी येता तो केदेंच खाळो कान सोलसोना, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आम्हा हर एकल्या ते जिविताचो उजवाड सदांच आसा जंय म्हूण जेजू आशेता. आनी ह्या बसोत बोपू सक्रामेंतान तो आमचे मदें हजर जाता आनी आमी ताचे सरशी येता. बोपू सक्रामेंतांत ताका आमी मोगान ओळखून घेवन ताका स्वागत करून घेवया. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्यके अभिजातके आराधना नमना. आमच्या गायनाच्या बुकांत कन्नडा बुकांत गीत संको F11 पान संको 100 पेज नंबर 100 हिम नंबर F11. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना, आराधना नमना, आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना, आराधना नमना. करुणा सागर नीनागी है, आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. करुणा सागर ನೀನಾಗಿ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ आराधना नमना, आराधना नमना. महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ है, ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ಬೆಳಗುವೆ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ, ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Bopowi sakramentant जिविताचो उजवाड जावन आमचे मदें हजर जाल्ल्या सोम्या तुजो दैवीक प्रकाश तूं आमचे सदांच फांकूंक आशेताय. आमच्या काळजांतलो मनांतलो हर एक खाळो काडून तुज्या उजवाडान तूं आमकां भरूंक आशेताय. आनी आपसोत पोपोवी सक्रमेंतान तूं हजर जावन आम्हा हर एकल्याचे तुझे खाकूळ तुझी दया तू दाखयताय. ह्या वेळार तुझ्या पवित्र सन्निधानांत रावून तेच तुझी दया तुझी खाकूळ वर्ता रितीन अनुभव करूंक तुवें आमकां फोव केलाय. तुझ्या मोगाच्या विंगेन तुवें आमकां आरोन धरून तुझ्या गोपांत आमी सदांच रावच्याक धराळ मापान तुजी कृपा तुवें आमचेर वतल्याय. ह्या पासून सोम्या तुका आमी अर्गां दिताव, तुका आमी वाखाणताव, तुजी महिमा आमी गाताव. अर्गां तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, वाखणणी तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, सा पावलान रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13-11 वळींतावन आमी वाचलें जाल्यार देवाचें उतर आमकां सांगता, हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया. हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुमी जाणा जाया म्हणटा. आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो, आमचे थारण आमी सतमानूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रासड आतां लागीं आसा. उपरांत 12 वळीन सांगता, रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो, देखून आमी काळोखाच्या कामाक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या उतरांत आमकां एक व्हडलें सत उगडापें जाता. आनी तें सत हें जावन आसा की आमच्या भोंवती विविध तरांचो काळोख आमी दिसपरतो अनुभव करता. काळोखाचे संगती आमकां आमच्या भोंवती सदांच आसात, पूण त्या काळोखांतच रावूंक जियोंक आमकां आपोवणें दिवना. आमच्या सोम्यान आमकां दिल्लें आपोवणें जावन आसा, उजवाडाची भुरगीं जावन खंयसर काळोख आसा तो काळोख पयस करूंक आमी एक ताची वर्ती हातेरां जावन ह्या संवसारांत वावरूंक. हे मोगाचे भाव भयणीनो, एक वर्तें आपोवणें आमचें जावन आसा. क्रिस्ती आपोवणें उजवाडांत सोम्याच्या जियोंक आमकां मेळिल्लें तें वर्तें आपोवणें जावन आसा. आमी जाणा आमच्या जिवितांत आमी हर एकली बरें करूंक आशेता आनी बरें करूंक वेता आसतना थंयसर वायट आडपाय दिता. हे आमी अनुभव करता आमच्या दिसपरत्या जिवितांत. संवसारांत मस्त लोक बरो आसा, बरो करूंक आशेता, पूण बरें करूंक मुखार वता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो विविध रितीन अडखळ येतात. काळोखाचे संगती थंयसर आड येतात आनी कितें बरेंपण करी जाय आसलें तें बरेंपण मुखार हाडूंक मस्त कश्टाचें जाता. पूण ह्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो भरवोसो सांगचें न्हय, निराश जावचें न्हय, ह्या बरें करचें सोडचें न्हय. आनी ह्या संदर्भार
आमची तकली उखलून धरून सोम्याच्या त्या खुर्सांतय आमची नदर लावून आमी मुखार वची गरज आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. आमच्या दुनियेंत वायटा आनी खोटेपणा मदें झुजू दिसपट्टे सोलून आसता. हे झुजू बायलां न्ही मोगाच्या भावांनो, आमच्या भितरच हे झूज आमी दिसपट्टे अनुभव करता. आमकां विविध तराच्यो ताळण्यो तेंते सवा तोस्तात. नकारात्मक चिंता आमच्या मोती घेता. बऱ्यापणाची वात पालवंक खोटेपणाचे वादळ थंयसर येवनूच आसता. आनी ह्या संदर्भार आमी जाणा जाय ह्या सर वायटाचे जैत व्हरूंक जिविताचो उसवाड आमचो सोमी आमचे संगे आसा. आनी ताच्या उजवाडांत मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो आमी सहतराच्या काळोखाच्या सक्तीचेर जैत व्हरूंक शकता. आयले वार आमी पळयता मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या भारत देशांत सबार संगती घडोवन आसात. प्रत्येक जावन संविधानाक आमी फाटल्या दिसांनीच आमचे स्वतंत्रसो दीस आचरण केलो. 4 दिसां आदीं मोगाच्या भावा भयणीनो आमी स्वतंत्रसो दीस आचरण करता आसतना आमकां मेळिल्ल्या त्या स्वतंत्रा पासून ह्या स्वतंत्र देशांत जिवोवचे भाग देवान आमकां फोव केल्ल्या पासून आनी ह्या खातीर वावुरल्या सर आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल असो तो उडास काडून तांणी केल्ल्या त्याग असो सॅक्रिफायस उडास करून देवाक आमी अर्घां दिली आनी तो दीस आमी संभ्रमलो भोव बरें जावन आसा. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो आजकाल आमी पळोवन आसा हें आमकां मेळिल्लें तें स्वतंत्र जिणी ती उजवाडाची जिणी जिवंक आमकां देवान दिल्लें वर्तें भाग विविध रितीन मोगाच्या भावा भयणीनो मूल हक्कां कितें आसात मनशाची ह्या देशांत तीच काडूंक प्रयत्न जावन आसा. प्रमुख हक्क मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां मेळिल्लें जावन आसा. आमकां स्वतंत्र देशांत एक वोट दिवन एक सरकार रचचें असलें तें हक्क जावन आसा. असले हक्कच आज कशें काडचें म्हूण शेतावन आनी एक सर्वाधिकारी रितीन सरकार मुखार हाडूंक प्रयत्न जावन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो काळोखाचे संगती ह्या दिशेन वावरून आसात आनी ह्या खातीर आज सबार जन मुखार आयलेले आसात. सगळ्यांनी सांगाता मेळोवन ह्या काळोखाच्या संगती विरोध झुजोवंक आमकां आपोवणें दिवन आसात. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी हर एकल्यानी जाणा जाय देवान आमकां दिल्लें तें वर्तें देणें आमी होकडावन कणगोवन वचो. आमी होकडावन कणगोवन वचो. उजवाडांत आमी सदांच रावून हर एका वायटा विरोध झुजोवंक आमी फुडें सरा जाय. मनीस सबारपटी स्वार्थान बरोवन एकामेकाक नाश करूंक आशेता. मनीस सबारपटी आपल्याच फायद्याक लागून अनेकलाचे वायट करूंक पळयता. आपलीच पदवी अधिकार स्थापन करचे खातीर मनीस खंयच्याय वायटाक मुखार सरता. कितलेय फटी मारूंक तो फाटी सरना. असल्या संदर्भात मोगाच्या भावा भयणीनो स्वता खातीर आमी जियोंक निती खातीर न्याय खातीर आमी कस सोंसूंक दोगदोनी बगोवंक आमी तयार आसावंगी. जर आमी तयार आसाव तर आमी सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करता. कित्याक सोमी मोगाच्या भावा भयणीनो कुरीस घेवंक फाटीं सरोंक ना. कुरीस ताणें स्विकार केलो. कुर्सांत वोवून तो कालवार दोंगर सोडलो आनी कुर्सार ताणें आपणाकच भेटयलो आनी त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर ताणें आमकां जोडून दिली. आमच्या देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळें जाय तर मोगाच्या भावा भयणीनो तें सुलाभान जावना. कितल्याशा लोकांनी आमच्या देशांत रगत वारयलें. आमच्या स्वतंत्र्या पासून आमकां ह्या देशांत एक शांतीचे समृद्धीचे मोगाचे मैपासाचे एक राज जाय. तसलें राज बांदून हाडच्या खातीर तांणी वारयलें तें रगत जावन आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो आमकांय जावंक पुरो असले अवकाश मुखार मेळोवंकय पुरो. आमच्या देशा पासून न्याय खातीर निती खातीर उजवाडा खातीर जियेत आसतना सबार कस सोंसूंक ह्या दगदोनी बगूंक अवकाश मेळोवंक पुरो. पूण आमी फाटीं सरोंक नजो मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक आमी देवाची भुरगीं उजवाडाची भुरगीं
सता उकोंदरचे भुरगे जावन आसाव सारके आनी नीट वाटेन आमकां चलोवंक आयिल्लो जेजू आपुणूच उजवाड जावन हेरांक उजवाड दिवंक लागलो. मोगाच्या बाबन जेजू न्हू संवसाराक उजवाड दिलो कित्याक तोच उजवाड जावन आसलो. आनी त्या खातीर जेजू आमकां सांगता तुमी संवसाराचे उजवाड जावन आसात. एक दिवो तो दिवठोवनेर आमी दवरता तो कळशेपणां दवरूंक न्हय म्हूण जेजून सांगलें जावन आसा. सताचो तो दिवो, मोगाचो तो दिवो, त्यागाचो तो दिवो, सॅक्रिफायसाचो दिवो, बक्षानाचो तो दिवो मोगाचे न्हू केदाळ आमी जळतो मुखार दवरता तोवळ खरेंच आमी सोम्या बरी हेरांकी उजवाड दिवची आतेरां जाता. मोगाच्या बाबडीनो आज आमी ह्या पासत मागा जाय जे काळोखाचे संगती आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आसा ताचेर आमी जैत वरच्या पासत आमी मागा जाय. जे काळोखाचे संगती आमच्या राज्यांत ह्या देशांत जावं ह्या संवसाराच्या विविध कडेन आज विविध तरांचे घुसपट गोंदळ करून आसात. एका तरांचे नकारात्मक चिंता मनशाचे येवंक कारण जावन आसात. विविध तरांच्या वायटाक वळोवंक जावन आसात. ह्या सक्तीचे जैत व्हरूंक आज आमी सोम्याची कृपा मागा जाय. तर मोगाच्या बाबडीनो आमी सोम्या लागीं तीच कृपा आज आमी मागया. सांगया आमी सोम्याक सोम्या म्हाका उजवाड दी, सोम्या म्हाका उजवाड दी. हेरां विशीं बरें उलोवंक सोम्या म्हाका उजवाड दी. हेरांनी केल्लें बरेंपण वळखूंक सोम्या म्हाका उजवाड दी. पातकाचेर वायटाचेर थाळण्याचेर जैत व्हरूंक सोम्या म्हाका उजवाड दी. सतराच्या गर्व हंकारा स्वार्थतावन बाच्या विजोडूंक सोम्या म्हाका उजवाड दी. बरें केल्ल्यांक वायट करूंक थाळणी येतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. हेरांक दुर्सोंक ताळणी येतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. पेल्या विशीं खोडी काडूंक प्रयत्न करतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. विविध समस्यांनी हांव रेवडातना सोम्या म्हाका उजवाड दी. तुका दुर्सोंक कारण हांव सोदतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. शगुनाची वाट हांव सांडतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. दुखयल्ल्यांक बक्षूंक हांव फाटीं सरतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. हेरांनी म्हजी अलक्षा करतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. आत्मीक संगतींनी म्हाका उगबोन बगतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. जिणयेंत निरासपण बगतना सोम्या म्हाका उजवाड दी. एक बर मौनपणी सोम्या लागीं आमी मागया. जे काळोखाचे संगती आमच्या जिवितांत आसात ते सगळे ह्या वेळार सोम्या समोर आमी दवरया. सोम्याचो उजवाड मागून ताच्या उजवाडांत आमी सदांच जियोंक ताची कृपा मागून गावया गीत. ज्योती तुजी सोम्या सदांच चलतली, प्रकाश ती फंकयतली, म्हजें जीवन उजवाडायतली. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C12 5 80 पेज नंबर 89, हिम नंबर C12. ज्योती तुझी सोम्या सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतेली, मुझे जीवन उजवाडयतेली. ज्योती तुझी सोम्या सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतेली, मुझे जीवन उजवाडायतेली. चाराय कुशीनी पाका काळोख भरला,
चाराय कुशीनी पातका काळो भरला कातळ उजवाडा केद ना पावो प्रकाश बरी दर्शन तुझे केद ना देखो ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली प्रकाशी फांकयतेली मोजे जीवन बुजवाडायतेली सौम्या तुझे विने या संवसारांत उजवाडना मुझे सरशी येता तो किदींच काळोखान सोलसोना म्हूण सौम्या तुवें सांगलाय जिविताचो उजवाड ताका आसतलो म्हूण तुवें बसयलाय सौम्या तुज्या उजवाडांत आमकां दुसलय हर एका काळोखाच्या सक्तीचेर आमी जैत व्हरोन तुजे थंय आमी सदांच थीर रावूंक तुजो आदार सौम्या आमकां दी तुझे विना उजवाड या संसारांत तुझे विनेना उजवाड या संसारांत यो संतारा सडपडती सरांकारा तुझे संगी पजळते ती भूलोका ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली प्रकाशी फांकयतेली मोजे जीवन उजवाडायतेली जाओ बिडार तुझे उल्लास भरी बातें कह दे औरते मुझे मई में भरी सांगा तुझो भोगचे ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली प्रकाशी फांकयतेली मोजे जीवन उजवाडायतेली ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली प्रकाशी फांकयतेली मोजे जीवन उजवाडायतेली मोजे जीवन उजवाडायतेली मोजे जीवन उजवाडायतेली सौम्या समोर आयची सवते सावानी आज चत्रेक आमी आतां समर्पिया आज प्रत्येक जावन आमच्या मध्ये जल्मा दिवसाच्या रणकरच्या सर भाव भयणी बसवत आमी अर्गां दिताव आज जल्मा दिवसाच्या रणकर्ता लिशा फर्नांडीस पेरमुदे तावनू रीता डिसोजा 90 years बर्थडे तनीर भावितावनू रोनाल्ड आज अर्गां दिता धन्य देवाक जैन डिसोजा अच्छा जन्मदिवसा संदर्भार उद्यावर तावनू तशेंच जन्मदिवसाच्या रणकर्ता 70 वर्सांचो पेरमुदे तावनू तेरेजा सिक्वेरा आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पठयताव देवाची विस्तार आशिर्वादां आज संचेर आमी मागताव आज हांगासर आमकां प्रत्येक जण अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत सौम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज अर्गां दिता डेन्झल फर्नांडीस गार्डाडी तावन कुटुंबान देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत कॅल्विन आनी डेस्नी डिसोजा अर्गां पठयतात देवान उतल्या आशिर्वादा पासत सरिता अर्गां दिता ताच्या दुवेक बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत मोनिका सेक्वेरा ताने वेस्तावनू जेजूच्या बळोक जेजूक प्रत्येक जण अर्गां पठयता अर्गां दिता प्रितम प्रिंसिटा करवालो तशेंच सरिता लोबो कुटुंबा जिवितांत सौम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आनी मरियमाया मुखांत लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत सेवरीन डिसोजा अर्गां दिता दैविका कुळतीक मुद्रांगडी तावनू तशेंच विक्टर बेनेडिक्टा अर्गां पठयता बेलमान तावनू देवान उतरल्या
कृपे देना पासोत आनी नील अर्गां दिता बाळो जेजू मुखांत केला बुल्या सर बरेपणा पासोत आमचे सगळे आमी आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणा सोवडास करून आमी सोम्याक अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमची ते सवा गरजो कितें आसात ती सोम्या समोर आमी आतां दवरया सबारांनी आमकां मागूंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसात तांचो ह्या वेळार आमी प्रत्येक जावन उडास करया आज प्रत्येक जावन आमकां मागूंक विचारलेलें आसा अनिल डिसिल्वा बरें काम मेळच्या पासत जॉर्ज आनी जेम्स डिसोजा तिर्तारली तांच्या पासत तशेंच पेन्नी डिसोजान मागणी विचारल्या बरें भलायके पासत दुबाय तावन सुनीता सराव बरविली तावन ताच्या घोवा पासत मागूंक सांगला रायन सराव ICU आसा ताणें बेगीन बरेंपण बरें जावन घरा येवचे पासत तशेंच फिलोमिना डिसोजा मागणी विचारता रोमन मेलिसा एड्रियन आनी रियोन विजय हांचे पासत तशेंच रोसलिन डिसिल्वान मागूंक सांगलें आसा दुबाय तावन बऱ्या भलायके पासत म्हणजे सगळे आमची कितें ते सवा आसात काळजाच्या त्रेग आसात ते सोम्या मुखार दवरून त्या सोसा पासत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या कुटुंबांत आमच्या अंतरल्या सर्व सुडास कडून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन अलिस डिसोजा आनी आंटनी सिक्वेरा गोनी बिदू कुटुंबांत अंतरल्या सुडास कडून मागूंक सांगला हिल्डा पिंटो मागता आमी देवादीन स्टेला रॉड्रिगस तिच्या जल्मा दिसच्या उडासाक देवादीन लेस्ली आनी रिली देवादीन सिरिल डिकॉस्टा भद्रावती देवादीन आल्फ्रेड रॉड्रिगस जल्मा दिसच्या उडासाक उद्यावर देवादीन अपोलिन अरान्ना निड्डोडी देवादीन लुईस अरान्ना निड्डोडी देवादीन सिरिल आनी स्टेल्ला पिरेरा देवादीन हेनरी आनी लिल्ली डिसोजा देवादीन ग्रेटा मिनेझस शिरवा जल्मा दिसच्या उडासाक आज मागता हांव देवादीन विनीता वास आनी जेकब चेप्पू तशेंच पुलगत आत्म्याचो उडास करून मागणी विचारले आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्तांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे आशिर्वाद भक्तीपणी स्वीकार करया सांगाता मेळ्या धनिया देवा करगा दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया येया तुमी सोमेस्तानो स्तुती करया रसनाराची येया तुमी सोमेस्तानो होगळी गावया आमी धन्या देवाची बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो आज
पवित्र सभा बगेवन तो पिवूसु दावो श्रेष्ठ गवळी हाचें स्मरण करता. सर संगती क्रिस्तांतय पाटी हाडून क्रिस्त सर्वांक सर्व जावच्याक म्हणल्या ध्येयकाल पापा पियूस दव्यान ताचें पापाल मिसांव आराम केलेलें आनी भोव यशस्वी रितीन ताचें तें मिसांव ताणें मुंदरसून व्हेलें. पवित्र सभेंत वर्त्या रितीन नवेंपण हाडच्या पासत तो वावुरलो. ताणें तवळ तवळ सांगचें आसलें उतर अशें आसा. एका मनशान तवळ तवळ आपल्या चिंतना शब्दां आनी करण्याचेर कठिनायेन लगाम घालोतर ताका खोटेपणाचो द्वेश करूंक आनी तें सांडूंक तशेंच बरें आसा तें उर्बेन रुता करूंक जाता म्हणून अनुभवूच आमकां शिकयता. भोव साद्या सोंप्या रितीन पापा पियूस दव्यान शिकयलें जावन आसा की आमी तवळ तवळ आमच्या चिंतना शब्दां आनी करण्याचेर कठिनायेन लगाम घालची गरज आसा. ते घाली तर सबार तराच्या वायटाचेर आमी जैत वरयत आनी एक उर्बेन बरी देवाक मानवोवची जिणी जियोंक बरें आसा तें सोदून तें करूंक आमकां साथ जाता म्हणटा तो. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या वर्ता संताक आमी मान करता आसतना ताचें प्रेरण आमी घेवया. आमच्या दिसपत जिवितांत आमी आमचेरच पयले नदर घालून कितें उणेपण अस्कत काय आसा आमचें थंय ती वळखून कितें बरेंपण चड आमच्या जिवितांत आमी हाडूंक त्या दिशेन वावरुच्याक ह्या पवित्र बलिदानांत आज कृपा आमी मागून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवोच्या रितीन भेटोवच्याक देवा विरोध पेल्या विरोध आदारली पातकां कितें आमच्या जिवितांत आसात ती वळखून भोगसाने आतां मागया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बगेव सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. बापा सर वस्तूंच्या धनिया क्रिस्ती भावार्थ आपुट्टू सांबाळूंक आनी क्रिस्ता सोबे सगळो संवसार नवसरून एकठांवक भगवंत पिवसाक तुज्या श्रेष्ठ गवळ्याक तुवें सर्गेचे जन्वायेन आनी गवळीक धैर्यान भरलोय. ताच्या उपादेसा आनी देखी प्रमाणे चलोवन आमी आमचो क्रिस्ती भावार्थ तीर सांबाळूंक आनी ह्या भावार्था प्रमाणे संवसाराच्या रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांतले वाचप तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो जेफ्ताचेर देवलो आनी तो गिलेयद आनी मानासे उतरून गिलेयुदाच्या मिस्पांत येवन पावलो आनी गिलेयुदाच्या मिस्पांतावन तो अम्मोनिताशीं गेलो.
जेफ्तान सर्वेस्पराक एक आंगवण केली म्हणून तूं आमोनितांक म्हज्या आदीन करशी जाल्यार हांव आमोनितांचेर जैत व्हरून पाटी येताना जो कोण म्हाका मेळूंक म्हज्या घरांतलो पयलो भायर सरता तो सर्वेस्पर असो जातलो आनी हांव ताची ओम बली भेटयतलो. जेफ्ता आमोनिता विरोध झुजोवंक गेलो आनी सर्वेस्परान तांकां ताचे आधीन केले. जेफ्तान आरोयेरा आनी मिन्निता मदल्या सगळ्या प्रदेशांत आबेल केरामीम पर्यंत तांकां पुरतें सालविलें आनी 20 शहरां स्वाधीन केलीं. अशें आमोनीत इस्रायेलीच्या दोळ्या मुखार कालते जाले. जेफ्ता मिस्प्यांतल्या आपल्या घरा परतलो तेन्ना ताची धूव घुमट बुडोवन नासात ताका मेळूंक आयली. ती ताची एकलीच धूव, तिचे भायर ताका हेर धूव नातली. पुती नातलो. तिका देखताच जेफ्तान आपली मुस्तायकी पिंजली आनी म्हळें, हाय म्हज्या धुवे, तुवें म्हाका धरणीर शेवटिलोय आनी म्हाका व्हड संकटांत सांपडायलोय. हांवें म्हज्याच तोंडान सर्वेस्पराक एक आंगवण केल्या आनी ती म्हज्यान पाटी काडूंक जायना. तिणें ताका जाप दिली, म्हज्या बापा, तुवें सर्वेस्पराक कसली आंगवण केल्याय जाल्यार जें तुवें बसायलाय तें म्हाका कर. कित्याक सर्वेस्परान तुजे पासून तुज्या दुस्मानाचें आमोनितांचें पारीपण घेतलां. आनी फुडें उलोवन तिणें आपल्या बापायक म्हळें, पूण एक विनंती, हांवें दोंगराचेर वचून म्हज्या इश्टीणी सवें म्हज्या आंवकारपणाचें रुदान करूंक म्हाका 2 म्हयन्याचो वेळ दी. ताणें जाप दिली, वच. आनी ताणें तिका 2 म्हयने पयस वचूंक दिलें. ती दोंगराचेर गेली आनी तिणें आपल्या इश्टीणी सवें आपल्या आंवकारपणाचें रुदान केलें. 2 म्हयने काबार जाताच ती आपल्या बापायशी पाटी आयली आनी ताणें तिका आपणे केल्ल्या आंगवणे प्रमाणे केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. जो कोण मनीस सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास ठेवता आनी बोंब्या कुशीन परतना वा कुरड्या देवांक बसतेल्या संगी मेळना तो कोरसू बागी. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ओम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना आपले हांव येतां म्हळें हांवें. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्रांच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा, देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुज्या सडवणेची बरी खबर व्हडल्या सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आज तुमची काळजान दारूण करी नाकात. बगार सर्वेस्पराचो ताळो आयकायात. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. सातवा देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. समी जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारींनी उलयलो. सर्गींचे राज्य अशें म्हणयेत एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वराज जेवण दिलें. जांकां होवळीक सांगलेले तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या चाकरांक ताणें धाडले, पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सरशीं परत्यान दुसऱ्या चाकरांक धाडन ताणें सांगयलें, म्हजें जेवण तयार जालां. म्हजे पाडे आनी पुश्टी जानवरां मारल्यांत. सक्कडी आयतें जालां. लग्नाच्या उत्सवाक येया. पूण कांय गणने करिनासतना ते आपापल्या कामाक सलतस रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडी गेलो. हेरांनी चाकरान धरले आनी तांचे विकळाप करून तांकां जिवेशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैन्यां धाडन त्या कुनिकारांचो ताणें संहार केलो आनी तांचें शहर भस्मून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक आपोवन म्हळें, होरा जेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्ल्या होवळ्यांक तें फावो ना जालें. देखून वसा तुमी राज्य रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडात. अशें ताचे चाकर वाटा वाटांनी गेले आनी मेळ्ळेल्या समेस्तांक बऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमो केलें आनी लग्नाचो माटोव सैऱ्यांनी भरलो. सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोन नासलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताच्या लागीं विचारलें, इश्टा, लग्नाची न्हेसोन नासतना कसो तूं हांगासर भितर सरलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान साकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोणी, कित्याक आपयल्ले सबार आसात पूण विंचून काडिल्ले थोडेच. समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्त. सम्या जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या बाबानो भयणीनो, वरा जेवण तयार आसा पूण आपोवणे दिल्ल्यांक ते फावो जावंक ना. जेजून आज आमकां दिल्लो उपरांत ही संगत आमी आयकली. सबारांक आपोवण दिल्लें पूण तांकां त्या लग्ना माटवा भितर सरूंक फावो जावंक ना. आनी उपरांत त्या रायान रस्त्या देगेर आसतल्यांक आपयलें आनी पूण थंयसर भितर सरता आसतना मुस्तायकी नासतना एकलो आसलो ताका ताणें सवाल केलें, कसो तूं भितर सरलोय मुस्तायकी नासतना लग्ना माटवांत? आमकां विपरीत दिसता मोगाच्या बाबा भयणीनो, कित्याक त्या रायान त्या मनशाक अशें विचारलें. पूण हो परिचो अर्थ आमी गुणायन समजतना आमकां कळीत जाता. जेजू सर्गीच्या राजाचे संगती गूढ संगती सथा ह्या सोबीत तोपारी मुखांत आमकां उगडापे करता. सर्गींचे राज त्या लग्न उत्सवाक तो सरी करता आनी हर एकल्यांक त्या उत्सवाक आपोवणें आसा. एक वर्तें देणें जावन सर्गींचे राज देवान आमकां दिल्लें जावन आसा आनी हें आमी वळखून घेवची गरज आसा. तें तुवें आनी हांवें जोडून घेवचें न्हय आमच्या प्रयत्नान न्हय, पूण देवान ताच्या वर्त्या दयेन ताच्या काकुलतेन ताच्या कृपेन आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें. आनी ह्या खातीर एक बरयणार जॉर्ज हर्बर्ट नांवाचो अपुरबायन एक मागणेन तो अशें म्हणटा, O thou who has given us so much, mercifully grant us one thing more, a grateful heart. देवा तूं आमकां इतलें सक्कड फावो केलाय आनी एक संगत हांव तुजे लागीं मागता, तेय आमकां तुज्या काकुलतीन तूं दी देवा. आनी तें जावन आसा एक दिनवाशी काळीजशें उपकारी मोन. मोगाच्या बाबरीनो, देवाची ती वर्ती देणी आमच्या जिवितांत आमी दिनवाशी मनान उपकारी काळजान सदांच वळखून घेवची गरज आसा. ती न्हेसोवन आमी नेसा जाय. ती नेसनासतना आमी येता तर मोगाच्या बाबरीनो आमी खरेंच येवंक शकना हांव देवा मुखार. कितें कितें आमकां देवान दिल्लें आसा केल्लें आसा आमच्या जिवितांत
ताका आमी कितली अर्गां दिल्यार कितले ताचे उपकार बावडल्यार ते उणेंच जावन आसात. आमी कितेंच ताचे उपकार बावडून ताका अर्गां दिवन ते संपूर्ण करूंक शकना. तितल्या वर्त्या मापान देवाची बेसांवां दिसपट आमी जोडून घेता. हर एक पटी पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी हजर जाता आसतना हे सत आमी वळखून घेवंक जाय. मिसाचें बलिदान एवकरीस म्हणटा म्हण अर्गां बलिदान जावन आसा आनी देवाच्या त्या विचित्र देण्या पासत आमी देवाक अर्गां दिता. आनी ह्या खातीर हर एक पटी आमी येता आसतना ती मुस्तायकी आमी घेवन खरेंच येवंक जाय. मुस्तायकी म्हण आमी गलची बायली ती नेसान न्ही भगार खरेंच तो मोगाचो स्पिरीट ते उपकारी मोन दिनवाशीक काळीज खालते आनी भोळें काळीज ते घेवन मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कितें सोम्या समोर येता. तवळ थंयसर सर्गींचें तें जेवण आमी सेवता. सर्गींच्या राजांत सो तो वर्तो अनुभव आमी जोडटा. तर आज ह्या सर्गींची ती नेसान आमी सदांच नेसोवन सोम्या संगी रावून सोम्या संगी समकोवंक ताच्या जेवणांत आमी भागीदार जावंक आज आमी प्रत्येक जावन ह्या बलिदानां सोम्या स्वादार मागया. गीत नंबर C 4 C54. Govaso vainda kaso Bapa dita tuka Bodlun dene ditu grasat miaso Jivit lavai maka Pundo bodlun dita atmik poshan वाइन बदलून दिताय अद्भुत दिवा आशीर्वादून मुझे छालते जीवन पवित्र करून बापा करते पावन. म्हज्या बाबांनो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबे आमच्या सर त्या सवानी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकनी महिमेक आमचे नाक्या पयशेच्या आदावाक सर्वेस्फोट म्हणून घेवं. भोव पवित्र बापा आमचे समर्पण दयेन स्विकार कर आनी भगवंत पिवसाच्या शिकवणेन कान दिवन खऱ्या भक्तेन जेजूच्या बेटवणेंत वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावो त्या मपान आनी मोगान सेवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळेनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कांय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत पियूस जावो तुज्या भक्ताच्या मनाक की परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं आज फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवन आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर सर्गानी संसार परला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सस्नीक खराराचें रगत, पातकांचे बोक्साने मेच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया, तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी, तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया, संसाराच्या सोडबोंदार आमची सोडबोंद. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी हो जिवीत सोवंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन भासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सवतूं उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणा सुबर्व सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजय चौपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर भगेवन पियूस दावो सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फेर्नांडमेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमकां हर एकल्यांक सर्गींच्या राज्यांत जियोंक आपोवणे मेळिल्लें आसा, वळखून घेवया आनी सुम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतलें आनी कितें आमकां प्रत्येक जावन तुज्या राजांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतल्या संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्त काय आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशा नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखातांतली वाटय. किती आरज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या राजा खातीर जिवंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोग आसो एक वडसो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन खुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पुंदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D64 D64. सोम्यादिकान सर्गीचे पोषणात्मी जिनियेचे दैविकी नातां कमोगान येकावचे दी सोम्या देने तुझे जीविता सोबुंडो तुमकां हांव दिता ससनी जीविता तुमकां हांव वापयता घेया खाया अमर जाया सगळींचे मनाक हांव दादोसया. प्रार्थुया. प्रितेच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण आमचो दिसपडतो ग्रास करूंक भगवंत पिवसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या पवित्र सभेच्या जागृत आनी उर्बेवन गवळ्याचो दिनवाशी काळजान उडास करून तुज्या पवित्र जेवणांत आज आमी वांटो घेतला. ह्या पोशना वरवीं आमचो भावार्थ तीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पोद्वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. मोगाचनो आज सांजेर हांगासर देवी कृतीर मंदिरांत कोंकणी रेतीर सुटकेची आरंभ जाता. सोवराचेर तुमी समेस्तांनी ह्या रेतीरांत भाग घेवन सोम्यान आमकां दिली ती सुटका जोडूंक तुमकां मोगाचे आपोवणें आसा. सांजेर आज रेतीर दुसऱ्यांक सांगा. ह्या रेतीरेंत भाग घेवन आयतारा दनपारां 1 वरां पर्यंत रेतीर आसतली. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा वर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्तार तूं रस्ता तुझे नाव पोवी जावं गावन गा तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून आवडटा मोगाळ पुता सोवे
हांव कुवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां घेवन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.